अशी सगळ्याची अपेक्षा आशिल्ली, पण जवळ एक म्हयनो जावन गेला. ह्या दृश्टींतल्यान प्रशासनान कसलीच पावलां उखलिल्ली ना. रस्त्याची तर दुर्दशा जाल्ली आसा, कितलेशे अपघात, कितलेशे बळी गेल्ले आसा. कुडचडेकारांच्या पासेसाचो बांद फुटलो. सिवरेज पायपलायनाचे काम करपाक सगळ्या रस्त्यांची विल्हेवाट लायल्या, देखून लोक सतत कागाळ करता, मात ताची दखल कोणूच घेना. साधे 2 किलोमीटर वाठाराचे काम करपाक 2 वर्सां कित्याक लागता असो प्रश्न स्थायिकांनी केला. आमदार तशेंच PWD खाते आनी नगरपालिका न्हिदल्या काय कितें असो एक प्रश्न संतापिल्ल्या लोकांनी केला. प्रशासन आपले कर्तव्य विसरला दिसता, देखून लोकांच्या पासेसाचो अंत जाल्ल्यान कुडचडेच्या लोकांनी ह्या रस्त्यांचे डांबरीकरण चवथी पयलीं पुराय करचें अशी मागणी करत डेप्युटी कलेक्टर तशेंच मामलतदाराक मेमोरंडम सबमीट केला. जर हे काम चवथी पयलीं पुराय जालें ना जाल्यार आमी कायदो हातान घेतले आनी रस्त्यार येवन आंदोलन करतले असो इशारो लोकांनी केला. आज कितले लोक मेले आनी पणजे आमचे कितले भियाक भुरगे 23 वर्सांचे 24 वर्सांचे भुरगे खड्ड्यामधून मेल्ले आसात. फक्त फॅमिली केन्ना जाल्या, बाकी सरकाराक पडून गेला, प्रशासनाक पडून गेलो. आवय बापायक आपल्याक उरना जाला की आमी 2 दीस सडटले आनी आमी सरतले म्हणून आमगे पयली डिमांड आसा की बोर्ड पयलीं तांकां ह्या 3 दिसांतले बोर्ड लावपाक जाय. पयलीं आमकां कळपाक जाय हो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आनी हो कोणाक पयशे दिले आनी कोणाक सरकाराक पयशे खंय वता म्हणून ते आमी जाणून घेवपाक की हे सरकारी पयशे आसा हे कोणा बद्दल वता ते. एक दुसरें जे कुडचड्या भितर आसा एटलिस्ट आंबेडकर चौक टू शिवाजी चौक हो सामको गेल्लो आसा. SDSC मुखावलो रस्तो सामको गेल्लो आसा आनी बाणसाहेब टू काकोडा हो रस्तो गेल्लो. हे 3 स्टॅच्यूरी एटलिस्ट पॅचवर्क करा न्ही. आणि इतलो टायम ही गोष्टी बेशिस्तपणाने काम चलता. कोणा ह्या डिपार्टमेंटातले त्या डिपार्टमेंटाक खबर ना. कोण आसा आमचो थंय गोंयचो थंय कोणूच दिसना म्हाका. इवन आमचो एज अ ऑफिसर दिसना थंय. केन्ना कितें काम थंय चलता जाल्यार ही बेशिस्तपणाची काम ह्यो गोश्टी. लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तांकांय तेजी आयडिया आसना. जावं खंयचो एक कोणी लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ताका पूण तेजी कोणाक कांय खबर ना. लोकांक कोणा कडेन वचपाचें, लोकांनी विचारपाचें कोणाक, हो प्रश्न आहा न्हू लोकांचो. बाजारात काम वाडलं जाल्यार आमी हायवेची आसा दोन व्हडले व्हडले फोटो दाखयतात की आमचो फोन पडले ते पडले. कुडचड्यार दर्शक पळयल्यार फोन दाखोवपाक गरज ना. बरो खंय रस्तो आमकां तो फोटो मारपाक परिस्थिती येयली आमची. बरो खंय रस्तो आसा पयलीं पॅच आसलो पॅचेर दाखयताले उमटी कडेन पॅच पॅच टोटल 2 किलो 2 हेक्टर कोणाक भेर जावतात. आनी म्हाका एक आनी दाखोवन दिसता की पोरू चवथी फोडले रस्ते, तेचे पयलीं दिवाळे फोडले, पोरू चवथी फोडले, परत फोडले आनी आतां फाटीं सेम रस्ते परत फोडले. आनी सेम काम म्हणजे तुमचे कडेन कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो इतलो नालायक म्हणजे ताका एनवायरमेंट खबर ना तेगेले जाल्यार तिची पार्टी सेम कोण सेम कित्याक म्हणून फोडपाक पडले. आमी कितें जाता फर्स्ट थिंग आयज मिटींग आयज आपण फाल्यां मागीर फर्स्ट थिंग सारकी डिटेल मिटींग घेता म्हणजे कितें स्टेटस आसा तुमकां अपडेट पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल चवथीची पयलीं पॅचवर्क जावपाक गांवांत लोक येता पयसल्यान पयसल्यान तांकां खड्ड्या म्हणून मरपा ना थोडे. आतां ऑलरेडी अपघात जावन 4-5 लोक न्हिदल्या घरा 6 म्हयने जाले. प्रशासनाक कांयच म्हळ्यार कांयच करना. आनी हो विशय असेंब्ली भितर इतलो डिस्कस जाला. आमी जे असेंब्ली इतलो प्रश्न लोकप्रतिनिधी प्रश्न मांडटा आनी हाजेर चर्चा जाता म्हणजे कितें तरी घडटा म्हणून कांयच जालें ना. असेंब्ली संपून आतां 1 म्हयनो जावपाक आयलो तरी कांय जालें ना. आज आमी डेप्युटी कलेक्टराक आमचो रस्त्याचो विशय कुडचड्या वयलो घेवन येयल्ले की आज कुडचड्याची जी रस्त्याची परिस्थिती आहा ताका आतां आमी एक मेमोरंडम सबमीट केला की चवथ आतां आमची येवपाची जाली. चवथ पयलीं पूण रस्ते आमगेले सारके जातले अशी एक अपेक्षा आसलेली पूण हें चित्र पयल्यार तशें जालें ना. पूण आज आमी ताका एक क्लियर इंटिमेशन दिला की चवथी पयलीं ह्या रस्त्याची जो कितें पॅचवर्क आहा तें कंप्लीट कर नाजाल्यार मुखावयलो मुखावयलो हें फेस करपाक तुमी रेडी जाया. कित्याक आतां आमगे कुडचडकारांचो बांद तुटलेलो आसा. खूब तेंप जालो हे हितूंतल्यान त्रास काडिता कुडचडकार. आतां आमची संयमशक्ती काबार जाल्ली आहा. गृहीत धरता आमकां कुडचडकारांक की गोंयाक कोण कांय उलोवचो ना, कोण कांय करचो ना. पूण आज परिस्थिती अशी आहा की प्रत्येक मनशाक रस्त्यार येवपाची परिस्थिती आहा. जावं तें कंप्लीट करपाक 2 वर्सां लागतात. जावं तें काम करतलो जाल्यार आज परिस्थिती अशी आहा की गेल्ले दिवाळे फोडलेली, चवथी कडेन फोडली पोरू आनी परत पयर आज सेम हॉल आनी सेम रस्ते सेम परत फोडल्यात. आतां हें कितें दाखोवन दिता? आमचो आमदार आतां न्हिदला काय आमदारा लक्ष आहा हेजेर? PWD आहा ते न्हिदला, रोड्स आहा ते न्हिदल्या, ताका आवय बापूय कोण आसा? ही म्युन्सिपाल्टी जागी आसा काय म्युन्सिपाल्टी फक्त आमदार एकलोच चलयता आनी म्युन्सिपाल्टी एकल्या कौन्सिलर कापासात ना बाबा थंय आपल्या वाठार जा आपल्या बाबा हे वाठाराक कितें चल्लां म्हणटा हिसाबाक कापासात कोणाकच ना. आमी आतां इतलें आतां तुमी एक प्रश्न केलो तुमी कितें केलें काय म्हणून तितून चूक आमची आसा. आमी 2 वर्सां आमी बेर केलां
आमी समजलें कितें डेव्हलपमेंट जाता म्हणजे कितें तर सोंसोताय सोंसपा म्हणून ताका एक अंत आसता कितें तरी एक लिमीट आसता बाबा कितले तेंप म्हणून सोंसप काय म्हणटे एक काम करपाक तीन पाटी रस्ते फोडचे पडटात जावं एक काम करपाक कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आमकां खबर ना म्युन्सिपालिटी जाल्यार म्युन्सिपालिटी म्हणटा आपल्याक खबर ना PWD जाल्यार PWD म्हणटा आपल्याक खबर ना आनी हांगसर जाल्यार हांगसर कलेक्टर मामलेदार म्हणटा आपण वाचूच काडटा कितें चल्लां म्हणटे आज प्रदीप बाबान सांगले प्रमाणे आमकां एक घर काडटा जाल्यार एक लायसन घेता जाल्यार आमकां सगळे बराबर तेजे एक बोर्ड करून बोर्डाचेर सगळ्यांक नांवां बरोवची पडटात कॉन्ट्रॅक्टर लायसन म्हण हें म्हण तें पड आज ह्या दोळे कॉन्ट्रॅक्टराक अब्जांनी पयसो मोडटा पडटाड्यांक पूण तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आनी हें काम कसलें आनी कितले पयशांचें काम हेजें एक कोणाकच ताळ बंद म्हणटा आनी कोण कोणा विचारना म्हाका अशें दिसता की आमी कुडचडकार घाणा पडल्या काय कितें आता हालींच जाल्ल्या असेंब्ली सेशनाक हाजेर व्हडली चर्चा जाली कितलेशे दीस ह्या दोन्ही विशयाचेर चर्चा जाली आनी जेन्ना लोकप्रतिनिधी हाजेर इतली गंभीररित्या चर्चा करता तेन्ना प्रशासन हाजेर ठोस निर्णय घेतले आनी त्या दिशेन पावलां मुखार व्हरतले अशी सगळ्यांची अपेक्षा आशिल्ली पूण जवळ जवळ 1 म्हयनो जावन गेला ह्या दृश्टींतल्यान प्रशासनान कसलीच पावलां उखलिल्ली ना रस्त्याची तर दुर्दशा जाल्ली आसा कितलेशे अपघात कितलेशे बळी गेल्ले आसा पूण सरकाराक ह्या हाजे कांय सोयसुद्दां ना अशें दिसता प्रशासन न्हिदलाचें दिसता आमकां सो ताका लागून प्रशासनाक जागे करपाक आमी हांगा आयिल्ले आसा आनी तांकां आमी मागलां की जेन्ना एक बारीक सुद्दां बिल्डींग जाता तुमी सगळे कायदे तांकां सांगतात की अशें तो बोर्ड लावपाक जाय ताचो कॉन्ट्रॅक्टर कोण सांगपाक जाय कन्सल्टींग इंजिनियर कोण सांगपाक जाय व्हॅल्यू घालपाक जाय पूण हांगा हजारांनी कोटीची कामां जाता ताजेर रस्त्याचेर कोणाक मेळचे ताचो नोडल ऑफिसर कोण असो एकूय बोर्ड आमकां दिश्टी पडना सो आमी तांचे कडेन मागिल्लें आसा की सगळ्यात पयलीं हे बोर्ड लायात सरकार हो पयशांचो व्हॅल्यू सांगपाक भितर काय कितें अशें आमकां दिश्टी पडटा सो आमी तांकां सांगलां पयलीं बोर्ड लाव आमकां पयलीं कळणी कॉन्ट्रॅक्टर कोण आनी आमच्या टॅक्साचो पयसो खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान दिता हें आमकां कळपाक जाय एक जालें दुसरें आमकां पॅच वर्क पयलीं जावं चवथ आयिल्लें आसा गांवचे भायले लोक गांवां येतले ही दुर्दशा पळयल्या गांवचें नांव पेड्ड्यार जातलें आनी ताका लागून आमी मागलां की इमिडिएट पयलीं पॅच वर्क करचो आनी तिसरें आमचें जे डॉग मिनेस जाला जे आतां कोर्टाची ऑर्डर आसा म्हूण सांगलां आमकां डेप्युटी कलेक्टरान की सगळे कुत्रे एकठांय दवरूंक मेळना शेल्टर करूंक मेळना अशें सांगिल्लें आसा ताका लागून आमी दिसता आमकां की आतां जर प्रशासन हतबल जाला जाल्यार कोर्ट हो एकमेव माध्यम उरला आमचे कडेन की तातूंत इंटरव्हेन्शन घालपाचें हांगा क्रुएल्टी अगेन्स्ट एनिमल्स जालना क्रुएल्टी अगेन्स्ट ह्युमन बिंग्स जाल्ले आसा क्रुएल्टी अगेन्स्ट स्टुडंट्स जाल्ले आसा आमी कुत्र्यांचे चड इंट्रस्ट घेवन बसतले काय भुरग्यांचे नमस्कार आमी कुडचड्यार जर परिस्थिती पळयत जाल्यार ऑफ रोडिंगाची जो स्थिती आसा ती ऑफ रोडिंग कुठे तरी ऑर्गनायज करची अशें आमी इक्वेन इन गोवाच्या मार्फत आमी लोकांक सांगलें आसलें आनी जे ऑर्गनायझर आसा ते ऑफ रोडिंग हेणी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन करचें म्हणलें आयज खंय तरी हेजो बांद फुटलेलो आसा आनी लोक जे आसा कुडचडकार हे कुडचडकार आयज खंय तरी रस्त्यार देवपाची परिस्थिती जी आसा ती निर्माण जाल्ली आसा हांगा कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा काय ना सब कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा हेंवूय काय ना किंवा जे काम सिवरेजी चलता ते सिवरेजी कामाचे कांयच एक सायनबोर्ड ना फुडें अशे परिस्थितीक हांगा लोकांक खंय तरी दुबाव पडला की लोकांलो जो पयसो आसा तो खंय तरी वाया वयता आनी हे सिवरेजीचें काम आसा तें खंय तरी धोक्याच्या स्थितीक धोक्याच्या परिस्थितीक कुडचड्यार आसा आयज चवथ लागीं पावले आसा चवथ लागीं पावले आसतले लोक जे भायले येता केपेचे आसतले सांग्या वयले आसतले किंवा सावड्डेचे दाबाळचे लोक आसतले ते खंय तरी ह्या रस्त्यार येता आसतले चिंतता की बाबा कुडचड्यार वचप जाय कितें फुडें ह्या परिस्थितीन लोकांक जेन्ना बाजारकारांक जेन्ना गिरायक जालां तेंच्यान चवथ कशे पद्दतीन साजरी करपाची तेंचो वेवसाय कसो चलपाचो हो सगळो एकंदरीत जर प्रश्न आसा तो सिवरेजीच्या खड्ड्यांक लागून आनी आयज जर कुडचडकार जर पळयत जाल्यार कुडचडकारांनी डेप्युटी कलेक्टर आसा मामलेदार यांची संयुक्तरित्या मिटींग घेवन हांगा तांकां मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी सगळो प्रॉब्लेम जो आसा तो मांडलेलो आसा आनी जर जायना चवथ स्ट्रेचिंग जायना जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले अशेंय तेंच्यानी इशारो दिल्लो आसा इन गोवाची उदय जयकर कुडचडे.